बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भौमुखाच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मे महिन्याची 13 तारीख, पास्का काळाच्या 7व्या हप्त्याचो सोमार, आणि आज आमी फातिमा सायबिणीचे कुशेचे स्मरण आचरण करता. तर आता देवाचें उतर वाचून नियाळाक मुखार सरया. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 19 वळी 1 तावन 8 पर्यंत. अपोल्लो कोरिंतांत आसतना पावलू वयल्या प्रदेशांनी भोंवून एफेसाक येवन पावलो. हांगा ताका थोडे शिस मेळ्ळे. ताणें तांचे लागीं विचारलें, तुमी सतमानले तेदना पवित्रोत्मो घेतला वे? ना, पवित्रोत्मो आसा म्हूण सयत आमी आयकल्ले ना, जाप दिली ताणें. तर कसलें धर्मस्नान तुमी घेतिल्लें? ताणें सवाल केलें. जुवांवचें स्नान म्हणून तांणी जाप दिली. तोवळ पावलान तांकां सांगलें, जुवांवचें स्नान मनशान पातक रोडून जिणी बदल्ल्याचो गुर्तू. आपणा उपरांत येवचो आसलो ताका, म्हणजे जेजूक तांणी सतमानिचे म्हूण. इतलें आयकतच तांणी सोम्या जेजूचे नांवी पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत पावलान तांचेर आपले हात दवरले तेदना तांचेर पवित्रोत्मो देवलो, आनी तांणी परक्या भासांनी उलोवंक आनी प्रावात करूंक सुरू केलें. ते सक्कडी मेळून सुमार 12 जण आसले. उपरांतल्या 3 म्हयन्यांनी पावलू सराग सिनोगोगाक वेतालो. थंय वाद विवाद आनी संवाद चलोवन तो देवाच्या राज्या विशयी धैर्यान उलयतालो. देवाचें बुतर हें देवाचे व्हड उपकार. आता आयच्या वाचपाचेर आमी नियाळ करया. फाटल्या दिसांनी खंडीत जावन तुमी एका ना एका फंक्शनांत भाग घेतला आसतलो. वा तुमी रेस्टॉरंटाक गेल्लो उडास तुमकां आसतलोच. खंय एका फंक्शनाक गेल्ल्या वेळार वा रेस्टॉरंटाक गेल्ल्या वेळार सुरवेर कितें आसता? एपटायझर म्हूण आसता. थोड्या गांवांनी 3 कोर्स मील म्हूण आसा. म्हणजे पयलें सालाद, उपरांत एपटायझर आनी उपरांत मेन कोर्स. वैगिनी, पयलें एपटायझर बूक हाडूंक आनी उपरांत मेन कोर्स, अशें 2 वांटेय आसा. आतां चिंतया, आमी एका फंक्शनाक गेल्या आनी थंयसर दिल्लें एपटायझर मात्र खावन जेवण जालें म्हूण पाटी आयल्या जाल्यार आमकां कितेंगी चुकलां, आमी कितेंगी मिस केलां. वैगिनी, जेवणाच्या सुरवेर दिवचें एपटायझर म्हणजे बूक हाडूंक.
आणि ताचे उपरांत मेन जेवण. आता किती आज हांव एपटायझरा विशयी सांगते आसा. पावलो पॉइंट कर्ण एफेजाक येवन पावला. ग्रीसांतल्यान पॉइंट कर्ण एफेज शहराक येवन पावला. आणि थंयसर ताका थोडे शिस मेळ्ळे. ते जेजूचो फाटलाव करताले. जे कितें आयकल्लें, जे कितें तांकां शिकयल्लें ते बऱ्यान ते पाळ नासले. पूण तांचे प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार तांकां सगळी शिकवणूक कळीत नासली. सगळी शिकवण म्हळ्यार तांकां सगळें पिक्चर कळीत नासलें. जेवणा गेल्ल्या वेळार केवल एपटायझर घेवन फाटीं आयिल्ले प्रमाणे तांकां कळीत आसलें खंयचें जुवांवचें स्नान. जुवांवचें स्नान खंयचें जिणी बदलापाचें. पळय तो तांकां विचारता, तुमी सतमानले तेन्ना पवित्रोत्मो घेतला वे? ना, पवित्रोत्मो आसा म्हूण सैती आमी आयकल्लें ना. तर कसलें धर्मस्नान तुमी घेतिल्लें? आमी घेतिल्लें जुवांवचें स्नान. जुवांवचें स्नान खंयचें? जिणी बदलापाचें आनी येवंकसच्या मेस्सायाक स्विकार करचें. तें जस्ट एपटायझर. पूण ताचे उपरांत जेजू आयला. जेजून पवित्रोत्मो धाडला आनी पवित्रोत्मेचें स्नान आमी घेवंक आसा. ते म्हणटात ना, हें पुरो आमकां गुत्त ना. आमी चिंतलें जालें जुवांवचें स्नानच, ताचे उपरांत कांय आसा म्हूण गुत्त ना. आमी चिंतलें एपटायझर म्हूण मात्र. ताचे उपरांत मेन कोर्स आसा म्हणून आमकां कळीतच नासलें. पूण अशेंच घडलें त्या आपोल्लो म्हणच्या एका व्यक्ती. और सोनवार आमी ताचे विशयी नियाळ केला. उडास आसा की सोनवाराचो नियाळ ऐका तुमी. आपोल्लो नांवाचो एकलो आसलो. तो एफेजाक आयिल्लो आनी बारीच सुटसुडीत, शर्माव सांगच्यांत, रिट्रीट दिवच्यांत, उलोवच्यांत बारीच हुशार. आनी जेजूक संबंध जाल्ल्यो संगती सुखी विणे तो शिकयतालो. तरी पूण जुवांवच्या स्नाना विशयी मात्र तो जाण आसलो. त्या देखून ताचे शर्माव आयकल्ले प्रिसिल्ला आनी आक्विला ताका कितें करतात, घरा आपण हाडटात आनी ताका देवाचे नवे वाटे विशयंत, जेजू विशयंत, जेजूच्या पवित्र स्नाना विशयंत, पवित्रत्म्या विशयंत ते ताका शिकोवन दितात. तशेंच घडलें ह्या मनशा विशयंत. तांकां जुवांवचें स्नान मात्र कळीत आसलें, पूण जेजूच्या स्नाना विशयंत, पवित्रत्म्या विशयंत तांकां कांयच कळीत नासलें. ती तांची चूक न्ही. तांकां कळीत नासलें, तांकां कोणी सांगूंक नासलें. ते चिंतले जालें इतलेंच म्हूण आनी तातूंतच ते संतुश्ट आसले. पूण देव तांकां आनीक जायतें दिवंक आशेतालो. पूण तांकां सांगचें तसलें, विवरण दिवचें तसलें कोणी नासले. आनी आतां कितें केलें? पावलान तांचेर हात दवरले. तेन्ना पवित्रोत्मो आयलो आनी ते परक्या भासांनी उलोवंक, प्रवाद करूंक तांणी सुरू केलें. पळया, आतां एखाद्या वेळा पवित्रत्म्या विशयंत तांकां कोणी सांगूंक नासलें जाल्यार हें व्हडलें बेसांव तांकां मेळचें नासलें. ते केवल एपटायझरच जेवण म्हूण चिंतून मेन कोर्स, बरें बरें रुचीक स्वादीक जेवण मेळनासतना फाटीं वेते आसले. कसलें लॉस पळया.
तर ह्या वाचपातावन आमी कितें शिकचें? भोवन न्ही भणिनो, आमी थोडे पोटी चिंतूंक पुरो, ओके, हांव सकाळी सांजेचे मागणे म्हणटा, बायबल वाचता, कार्मेल प्रेरण आयकता, नोवेनाक वेता, आयताराचे मीस चुकयना, जालें. म्हजो आनी देवा मदलो संबंद आसा, बरो आसा. वय देवा लागीं संबंद बरो आसा. पूण देव वा जेजू वा पवित्रत्मो आमचो हो संबंद आनी एका हंताक व्हरून पळयता. म्हजो आनी देवा मदलो संबंद आतां आसचो, आमी त्या एपटायझराक कंपेर केलो जाल्यार, तुलन केलो जाल्यार, हो संबंद आनी एका हंताक देव व्हरोंक पळयता, मेन कोर्साक. आमचे जिवीत ताच्या मोगांत, ताच्या कृपेंत, ताच्या जाणवायेन, धैर्यान आनीकी बरोवंक आशेता. चिंत्या, आतां देवा मदलो आनी आमचे मदलो संबंद 30% गी, 40% गी, 50% गी, 60% गी आसा जाल्यार तो कितलो म्हूण आमी हरी एकल्यांनी चिंतून पळयचे. हांव सांगूंक वचना, ते तुमकां कळीत आसा तुमच्या आनी देवा मदलो संबंद कितलो आसा म्हूण. चिंत्या, एक 40% आसा वा 60 वा 70% आसा, तो 90-100 करूंक देव आशेता. चिंत्या मोगाळ भोवन न्ही भणिनो, आमकां देवा लागीं जाल्लो एक अनुभव, जावं पुरो रिट्रीटा वेळार, जावं पुरो मिसांत, जावं पुरो तुमीच एकलेच जावन बायबल वाचतना, वा जावं पुरो एका कुमसारा उपरांत उडासा काडा, देवाचो एक विशेष अनुभव तुमकां जाल्लो. आतां देव कितें चिंता गे म्हळ्यार, तो संबंद आनीकी 10 वांट्यांनी तुमी सडीत करन चिंतूंक पळया. समजलें गे तुमकां? एक एक्सरसाइज, तुमकां देवा लागीं जाल्लो एक विशेष अनुभव उडासा काडा, जावं पुरो रिट्रीटा वेळार, जावं पुरो कुमसार जाल्ल्या उपरांत, जावं पुरो बायबल वाचतना, वा कसलो गे एक विशेष अनुभव एक पवित्र जाग्याक गेल्ल्या वेळार. आतां देव कितें करूंक आशेता की म्हळ्यार, तो अनुभव 10 वांट्यांनी सडीत करूंक आशेता. 10 वांट्यांनी सडीत करूंक आशेता. ह्या देखून जे कितें आमचो आनी देवा मदलो संबंद आतां आसा, तितल्यारच आमी संतोष पावचे न्ही, आनीकी सडीत तो संबंध रुता करूंक आमी प्रयत्न करूंक आसा. पळया, एफेजांतले भक्तीक ते जुवांच्या पवित्र स्नाना विशयंत संतोष पावताले आनी तांणी चिंतलें जालें सकट जालें. पूण पावलो म्हणटा ना, आनीकी सडीत आसा, आनीकी सडीत आसा. जेजू विशयन तुमी शिकोवंक आसा, पवित्रत्म्या विशयन तुमी शिकोवंक आसा, ताची साध्यणी आसात, जाणवाय, गिन्यान, बुद, घटाय, समजणी, भक्त आनी देवबिरांत. पवित्रत्म्याची 12 फळां आसात, माया, मोग, संतोष, शांती, सोंसणिकाय, दयाळाय, बरेंपण, उदारपण, सादेपण, विश्वासीपण, माणसुगी, स्वादमान, निश्कळपण. हे सकट देव तुमकां दिवंक आशेता. आनी तांणी म्हळें जाय आमकां, आनी तांणी मागलें आनी तांकां हें मेळ्ळें. भोवन न्ही भणिनो, ह्या पवित्रत्म्याक आमी आमचे थंय घेतला, वय गे न्ही. पवित्र स्नाना वेळार, तिरावणेच्या सक्रामेंतांत ताका आमी घेतला. आनी हो पवित्रत्मो आमी चिंताव ताचे प्रास कितल्या की सडीत मापान आमचे थंय कामां करूंक आशेता.
far more than we ask or imagine. हो पवित्रत्व आमचे ते आसलो आमी चिंचाकी वा आमी करच्याकी सडीत मापान आमचे थंय तो कामां करूंक आशेता. कामां करूंक म्हळ्यार आतां हांवें सांगलें पळया ताची 7 देणी, ताची 12 फळां आमी चिंचाकी आमी मागच्याकी सडीत मापान तो दिवंक आमकां आशेता. त्या देखून मुगळ भाऊन आनी भयणीनो, आमी आतांच्या देवा आनी आमच्या मदल्या संबंधांत तृप्ती जायनासतना आनीकी सडीत करूंक, सडीत ताच्या मोगांत वाडोवंक, सडीत मापान ताचो संबंध रुता करूंक आमी प्रयत्न करूंक आसा. त्या देखून तुज्या जिवितांत चड आनी चड आशेवंक, चड आनी चड मागूंक तुवें प्रयत्न करूंक जाय. दिल मांगे मोर म्हणले बरी. आनीकी जाय, आनीकी जाय, इतलें पावना, आनीकी जाय. खंयच्यांत देवा विशयंत, पवित्रत्म्या विशयंत, बायबला विशयंत, जेजू विशयंत समजुनी जोडच्यान, ताचो संबंध जोडच्यान हें आमी मागोंक जाय. जावं पुरो बायबला विशयंत आनीकी इल्ली समजुनी जोडच्याक, समजुनी न्ही बुकाची, बगार वैयक्तीक समजुनी, पर्सनल नॉलेज, पर्सनल एक्सपिरियन्स. केवल सादें जिवीत जियेल्यार पावना, बगार सांत जावंक जाय. हांव मिसाक वेता, हांव बायबल वाचता, हांव मागणें करता, नोवेनाक वेता, तितलें मात्र न्ही, हांवें सांत जावंक जाय. आनीकी दिल मांगे मोर, आनीकी जाय, आनीकी जाय. तुका समस्या येताना, बेजाराय जाताना, पिडा येता आसतना तूं तें सोंसताय, सोंसणीकाय आसा, पूण आनीकी इल्ली सडीत सोंसणीकाय, आनीकी इल्ली सडीत सोंसणीकाय, आनीकी इल्लो सडीत संतोष, आनीकी इल्ली सडीत जाणवाय, आनीकी इल्ली सडीत गिन्यान, सडीत बूद, सडीत गटाय, सडीत समजुनी, सडीत भोगतो, सडीत देवबिरांत तो दिवंक आशेता. माग तूं, माग. तिंच 12 फळां हांवें म्हळें, माया मोगू, संतोष, शांती, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेंपण, उदारपण, सादेपण, विश्वासीपण, मानसुगी, स्वदमन, निश्कळपण. आता तुजे लागीं आसा ना म्हण न्ही, पूण आनीकी इल्ली माग. आसल्यांतच संतोष पावो नाका, एपटायझरच जेवण म्हण चिंती नाका, मेन कोर्स आनीकी आसा, आनीकी आसा. तो तुवें मागिल्ल्याच्या की, तुवें आशेवच्या की सडीत मापान दिवंक आशेता. तूं माग, तो दिता. ओगडे जेजू, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता. एक नवो हप्तो तुवें आमकां फोव केलाय आनी प्रत्येक जावन तुज्या उतरां मोरिफात आमी तुजे थंय दवरलेल्या संबंधांत संतुश्ट जायनासतना तो संबंध आनीकी वाडोवच्यान, तो संबंध आनीकी सोडोवच्यान, पवित्रत्म्याची देणी आनीकी सडीत आनी सडीत मापान आमी जोडच्यान तूं आमकां बेसांव दी, आदार दी आनी आमी त्या दिशेन वावुरशें तूं आमकां बोळ दी. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. भाऊनो आनी भयणीनो, पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया म्हणून कीर्तनाचो श्लोक उलो दिता. खंडीत जावन आमी गीत गावंक फावो, ताका दिन वसूंक फावो, ताची वांकडणी करूंक फावो. तर कीर्तनकार सांगात मेळोवन देवाची स्तुती आमी गावया. श्लोक. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया. उठ देवा आनी तुज्या दुस्मानाची देसवाट कर. तुज्या दुस्मानाक तुज्या मुखा वयल्यान दावंडाय. दवरा बरी उबोवन ते मायाक जातात. जशें उज्या मुखार मॅण कोडून उदाक जाता, तशें देवा मुखार कोटे नास जातात. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया.
पूण नितीवंतू देवाचे सदरे मुखार संतोसतात, आनंदान गितां गायना म्हणून नाचतात उडतात. देवाक गितां गाया, ताच्या नांवाक स्तुती करा, सर्वेस्पोर ताचें नांव, ताचे मुखार उल्हास करा. पृथ्वीच्या राष्ट्रानं देवाच्या मनाक गीत गया. आपल्या पवित्र मंदिरांत रावता तो देव, अनाथाचो बापूय आनी विधवींचो आदार जावन आसा. एकसुऱ्यांक रावोंक तो बिडार दिता, कैद्यांक सुडका दिवन सुकेस्त करता. पृथ्वीच्या राष्ट्रानं देवाच्या मनाक गीत गया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भौन आनी भयणीनो, फाल्यां तावन मुखल्या 15 दिसांनी कार्मेल प्रेरण जावं इंग्लिशांत जावं कोंकणींत प्रसार जावचें ना. उडास दवरा. मुखल्या 15 दिसांनी कार्मेल प्रेरण जावं इंग्लिशांत जावं कोंकणींत प्रसार जावचें ना. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. फादर डेन्झिल वेगस, फादर आयवन रॉबर्ट डिसूजा, सिस्टर एंजेला तेगी खर्मिलेत, मेरी सेलिन कोयमुत्तूर टाउन, रॉयन डि सिल्वा बर्न टाउन, एमिल्डा कोएल्लो वालेन्सिया मंगलोर टाउन, फेलिसियो अनिल रोड्रिगस बेळगाम टाउन, वेरोन सॅम्युअल अल्बुकर्क सुरतकल टाउन, वॉयलेट मोंतेरो बेंगलोर टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. एंटनी मेरियन आनी मोंती डिसोजा पेरंपल्ली टाउन, विलियम आनी सिसिलिया पिरेरा साकिनाका मुंबय टाउन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. मेबल फर्नांडीस कालिना मुंबय हिच्या प्रत्येक तेसां बसतो आमी मागता. तशेंच देवदीन जाल्ल्या सन्नी मतायस मुंबय हाका सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.